state of Goa is known for its beaches and other famous tourist destinations, and in the south, lies a model village for agro-biodiversity called Kutturi. The village of Kutturi has many wetlands like freshwater lakes called Todis, like Raitode and Angdi Tode. In addition, there are man-made saltwater lakes called khazans, like Ponkator, Nostra Kazan, Novor Kazan, just to name a few. These are critical systems that support the agrobiodiversity of the village. The water then from these khazans feed into one of Goa's largest rivers called Zuari. We intend to take you through a small journey on how these water bodies are used by the villagers of Kutturi, which include farmers, fishermen, and other local businesses. Our journey starts at Raitode in Kutturi, which is used to grow local Goan vegetables and breed fish simultaneously. हे आमी हे आमी जायते हें जायते करून हें जाताय करून जे जाताय आमगे जे पुर्वजान आमगे हें करून पुर्वजान हें दवरला करून तेजेर दवरला तेजेर आमी हें दाखोवन आमी दिवपाक दाखोवन दिवपाक फुडले सोदताय पिळगेक फुडले पिळगेक न्यू न्यू जनरेशन जनरेशन आनी आमी ते आनी आमचे हेरिटेज सायट हेरिटेज बी सायट करचे बी म्हणून करचे म्हणून आगला आगला सरकारा कडेन बी सरकारा कडेन बी राळे लागत राळे तें लागत तें सारकें सारकें जुवारीक जुवारीक आतां हिंगा रायतड्याक उबो आहा आतां हें उदक भायर येता आतां पावसान हें उदक भरलो आसता मागीर तें सुबेज जालें म्हणटकीर भायर वयता उदक भायर वयता तें सारकें रिवर जुवारी पावता कुट्रे थोडे आतां रिवर जुवारी वयता ते आवटलेट हांवें दाखोवन दिले आनी हेजे मागीर सेकेंड क्रॉप काटाय उदक भरून दवरताय तें राबी क्रॉप काटाय वांयगण नडी म्हणून राडे थोडे आनी त्या फाटी शेतां तेजे मागीर वांयगण नडी आनी हे लोक भाजी रोयता थोडे उदक सुकोत आनी ते रोयताय जावन रावता कमेस कोत्ताय ते डिफरंट लोक रोयताय 50-60 फॅमिली ते हिंगा पोट भरताय सगळें डॉक्युमेंट जाल्ल्या आनी लोकल भाजी आहा आनी भायले ते फोमेतां बी हाडटाय म्हूण सांगताय ते तशें करून ते रोयताय आतां आमचे कितें हें आहा तें सांबाळून दवरपा आतां आमगे जाणटेपण जालें आतां न्यू भुरग्यांक हें दाखोवन दिवपाक आनी म्हाका गॅरंटी आहा हो लोक सांबाळटा म्हणून हे आतां मोस्टली ट्रायबल एरिया हे ट्रायबल लोक हे सांबाळटाय आतां हें थोडे पळय आतां आब्रिलां आतां उदक सुकोत येतलें मागीर ती कोंडी म्हणून उरता तेजी नुस्त्या पावणी जाता ऑप्शन जाता फिशींग रायट्स तेजी पावणी करताय त्या नुस्त्या माताय ताका कॉमिटी आहा राळे थोडे वांयगणडे टेनेट असोसिएशन म्हणून आहा आनी भायर ते शेतकारां आयले बारीक बारीक क्लब आहाय तेय कितें करताय तेय आदार करता उदक लावपा तें करपा आनी बरें कोण हें आहा आनी आमी बायोडायवर्सिटीची आमी सांबाळून करताय आतां बायोडायवर्सिटी आनी शेतकार सगळें एकठांय रावन केलें जाल्यार हें आमगेलें फुडारा बरेंपण आहा. In Raitode, there are over 100 families that earn their livelihoods from growing various types of vegetables and fishing. Some families manually water their vegetables every day in the evening. Each of these water bodies have a tenant association to maintain them as per the Agricultural Tenancy Act of Goa. Now let's hear from a few farmers on the type of vegetables they grow in Radaitode and why it is important for the youth to get involved. हम भाजी घाताय भेंडी घाताय मूळ घाताय चिडकी घाताय तांबडी भाजी घाताय आनी कितें आंजीन रोयताय वाल रोयताय कोंड दी आमी रोयताय तळ्यान तळे सुकोताय तशी घाली तोयताय आमी तळ्यान जायत लोक पड पता एक कोण दोग जाण नाय 50 जाण पण हिंगा युताको मागता आमगे तरणाटे भाव भयणां कडेन ही भाजी पालो तेमी रोवचें आनी आमगे गोंयां भाजी उत्पन्न करची सो आमकां भायली भाजी हाडपाक गरज ना आमगे गोंयाकूय रोवन आमी खावपाची गोंयकारांनी सो भायली हाडला ती कॅमिकल्स आनी कितें घाताय आनी हें हेल्था बऱ्या पडना सो आमी रोवपाचें आनी आमी खावपाची गोंयकारांनी. From Radaitode, the water flows into a main nalla which is in front of St. Alex Church. Angdi Tode, referred to as Kutturi Lake on Google Maps, is located at the top of Sri Shantadurga Chamundeshwari temple. Paddy is grown in this tode during the rainy seasons, which is the Kharif crop,
and then water is stored as the rainy season ends by closing the bandara. This water is then used for the rabi crop by the farmers to grow paddy in Shinjawadi Ard, which has a separate tenant association for its maintenance. हांव रावता कुडतोरी दांडो कुडतोरी आनी आमी आतां शेत रोवप आमचे ल्हानू आसतना आमचे पांय छाडल्या जोतां बोतां घेवन आमी जायतें शेतां काम केलां. कित्याक हें शेत न्हिवता आसूं पावस येतालो, पावस येयलो जाल्यार राती हें मोडणी बोडणी घात दोणो व्हड ओल जातालीं कोण मान आनी कितें कोन्न आमी त्यो मोडण्यो काडटालीं. आनी पूण आतां ही मशिनरीन जायतो लोकांक एकदम फायदो आहा मशिनरी. हय नाजाल्यार हिंगा ट्रॅक्टर बी आसोच न्ही आमी रातची 2 वरां पासून जोतीन मागीर इस्कुला वयता सकाळ 5 हे भाशेन आमकां जायतें काम केलां आमचे पांयचे बारबर. कितें जाता आतां मशिनरीन सगळे लोकांक एक इल्लें फायदो आहा. पयलीं हे भाशेन आतां पिकअप वो कितें वचपा रस्ते पासून आसले फकत आड सुकल जाल्यार बैलां गाडी मातशी भोंवताल्यो. बैलां गाडयांनी वयर हाडटाले आंगणाय. हय पावसान जायना पावसान पयसां बरें आनीक रस्त्याको भरूं पडटालें. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार एक काम इजी जालां हात्यो कापत आहाय. पयलीं तें व्हड काण हें कोन्न व्हडान शेण काडूंक जाय आसलोलें पावस पडता शेण वयतालें जायते प्रॉब्लेम आसलोले. आनी मुगे कोंता आनी ही शेत ना जायत वो बारीक लोक काबार जाता. कित्याक लोकांक काम बाम कांय नाय. थोडे लोक ह्या शेताचेर आहा. आमी देखून उदो आमी वर्सा 2 पीक काडटाय पावसां आनी आयगोण तें तोळे बांदताय. आमी तोळे म्हणलोलें एक भात हें म्हणटाय तें गुदांव उदका गुदांव तो शेत रोवपाक. आनी ह्या तोळ्याचे आमी जायते आयगोण बायगोण काडून आनी बरें पिकावळ येता. हांव रुबेलो उलयतां मायणा आनी उसाक सोंडबे आड हिंगासान आमगे आडी न्हू आमगे सोंडबे आड मायणा सो आमकां हे भरपूर दोन दवलो आनी हेजी आतां आमी पिकावळी काडटाय. आनी आज पासून तेनी आमकां मातशें गव्हर्मेंटा आहाय बरी आहाय. तेका लागून शेतकार सगळें काम करताय शेतकारूय काम करताय आनी सगळे काम करून काडटाय. टोटली कल्टिवेशन आहा. फादर जॉर्ज क्वाद्रूस तो ह्या भरपूर हेल्प करता. बर्ड्स बी हाताय तें आमी कळ्ळो राखो जायना गेज जालो सांबाळना ती फादर जॉर्जा कॉन्टेक्ट करताय आनी ती डायरेक्ट ती आपल्यागे दाम घेवन येता. सगळ्यांक बरें जाता. त्रास पडप आनी कांय ना. शेतां मात रूप रावन आनी थंय तेगे शेत आपल्या शेता पयल्या परत तो रोपून दिता. हितू बरी फॅसिलिटी फादर जॉर्ज दिता. ठीक आहे जाणेकल्या शेतां मात रोड आहा. पयलीं मिनिस्टरान आमगे एमएलएन आनी तेणी करून दिलो आमकां पयलीं जाणेकल्या शेतां मात रोड आहा. सो पयलीं सांतिक वचपाक गरज ना आनी सांतिक नाचोंकूय गरज ना. सगळीं बरी भाशेन चलवता. मांडावळ पुरस चलवता. पयलीं परवा सांबाळ्ळो पासून आनी तेणी आमगे वाड तोळी मातशें एक मिटर वयर आहा. ते सकयल आडी आहा. ते सकयल चौक आहा. एक्सेस तोळें आसा. आडीची उदो वयता. आडीसां सकयल उदो येता. आनी आमगे कम्युनिटी फार्मींग चलता. आठ पासून बरें चलता. फार्मर आनी सोलबें तोळे जो बांदाचो ओनर हे कोवा ते न्यू घायल्ले आतां 4 वर्सां जालीं. ही सवणीं जायतीं भायर सावन येता हिंगा फॉर मायग्रेशन आनी लोकूय जायत येता सवण्या भोवण्या बर्ड वॉचिंगा. As we reach closer to Zuari River, there is another water body called the Chok, which controls the mixing of salt water and fresh water, which is located in Mushiwado, Kurtori. It has protective bands around it to prevent salt water from directly flowing in during high tides. Then we have khazans like Kotambo, Novkator, Nostra Khazan and Ponkator, which have maintained every year. In Ponkator Khazan, which is now mostly used for fishing, but a decade ago saline varieties of paddy such as Shitko, Korgut were grown.
The water in the khazan is manually controlled by sluice gate, and each of these khazans have their own associations to manage and maintain them. Now let's hear from a local fisherman who has a lot of traditional knowledge. ही कुडतोरेची पोय मुशवाडीची पोय हे पोयत 3 स्विस गेट आहे आणि 2 ओडणां आहे आणि ताका हे मॅनग्रोव्स आहे ते सांबाळटाय बांद त्याचो सांबाळटाय ताका लागून ते सारके तेचे चड काम करपा मेळना हे करूं नाका हायद पडटा ते आसोन हायद पडटा बांदाक कांयच जायना हे रायतोळ्या कडेन सान उदो येता हुंवार सारको पावसाचें उदो येता सारको वयर सान बंद आनी हे लोटोन वचपाचें ते मॅनग्रोव्स आहाय म्हूण ते वचना लोटोन हांव ल्हानो आसतना नुस्त्या काम करता आनी ह्या जाळां काम करता जाळां सारकीं कोत्ता जाळ नेळीं कोत्ता आनी अण्ण कोत्ताय आमकां आतां नुस्त्याचो पयलो जाय तो पयलो जायतो हायद जातालो आनी आतां मातशें दुसरे भाशेन जाला क्लायमेट चेंज जाल्ल्या भाशेन मागीर आतां तितून नुस्त्या पडना आतां आमी थोडे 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 घात तेश कोन्न थोडे थोडे मेळटा पयलीं भरपूर मेळटाले आनी पोंदलान वचोन माग दोता आमी माग आहाय आमचे कडेन माग आहाय पागेल आहाय कांठाळे आहाय जायते आहा आमचे कडेन नुस्त्या मारपाचें पयले सान नुस्त्या धंदो करून येयलोले आमगे पाय गेले पाय छाडले आतां आमी कोत्ताय आनी आमकां हे आहा पोनेल आहा कुल्ल्या वयताय आमी कांठाळे वयताय आमी तेचो हिंगा सकलो आहा आमी हिंगा सान सगळे हें कोत्ताय आनी आतां आमी जाणटी जायते येयले जायते काम केलें आतां कोणो शिकपाक करपाक जाय जाल्यार आमचे बोले येवपाक जाता आनी मागीर आतां म्हाका काजार करीत सान हांव मागीर हिंग पडलें हिंग नुस्त्या घेता गो कितें मान हाडटा तितलें नुस्त्या हांव घेता पयल्या मडगो घेवन वयतालें हिंगा नुस्त्या मागीर मागीर इलें इलें कोन्न मुगे मडगांव एसपीटी मार्केटान हें लुगार देखून आहा त्या लुगराचेर बसोन मागीर होलसेलां वचोन हांव नुस्तें विकतालें दोगांय वयतालीं आमी आनी मागीर हिंगाय आमगे बाजार बोगले आहा न्ही गिरायक जावपा लागोलें मागीर हांव कुट्टोऱ्या बाजारां विकपा लागोलें नुस्त्या आनी आतां पासून कितें आहा जाल्यार हिंगा कोणा फोन बोन मारून नापयन हाडून दिता थोडे आहा जाल्यार ना जाल्यार आमी बाजारां वयताय हिंग कुट्टोर बोगले आहा न्ही गिरायक जाता न्ही आनी ना जाल्यार चड अशें करून सुंगटां मुंगटां आहल्यार हांव होलसेला वयतालीं सकाळीं 4 वरांचेर तशें करून त्या दोगोत गेल्या न्ही गिरायकांक मेळटा आनी लेट गेले जाल्यार थिंगा रावों पडटा तेशी जाल्यार सवाय म्हारग दिवपा मेळटा सकाळीं फुडें गेले जाल्यार हेंच आमगेलें बिजनेस पयलें आसा म्हणजे रोगतांतू आहा हें बिजनेस आनी नुस्त्या केसो मेळटा तर तुमकां नुस्त्या आमकां सुंगटां मोठे सुंगटां शेवटे कुल्ल्यो चोणकां काडो मागीर होच्यो हें सगळें नुस्तें मुगे पाय मागीर आसतना थिंग सामान मागीर हिंगाय तेंच्यान धंदो करूं लागोली थिंग कितले वर्सां आमी थिंग मूस केल्यो कारबोट आनी कितें सगळी मूस केल्यो थिंगा आमगे घोवागेन आनी मागीर आमी हिंगा येयलीं हिंगेन हिंगाय आतां धंदो चलयताय Thank you.